सांगले ते ओमनीची गाडी घेऊन येयल्ले आणि रॉड बी घेऊन येयल्ले आणि ते फोडून गेल्या ओमनी गाडी घेऊन अशें हांवें आयकलां. ते एक ओमनी गाडी घेऊन येयल्ले खंय आनी रॉड बी घेऊन येयल्ले खंय आनी फोडून बी गेल्या. खळपवाडो काणका वाठारांत एका ईव्ही गाडयेची विंडशील्ड आणि 2 विंडोच्या ग्लासांची तोडफोड केल्ल्याची धक्कादायक घटना उक्ताडार येता. माहिती मेळिल्ले प्रमाण सदर प्रकार खंय 21 मार्चाक घडिल्लो. ह्या संदर्भात गाडयेच्या मालकान म्हापसा पुलिसेंत कागाळ केली, मात पुलिसांनी हाचेर रितसर कारवाय करूं ना म्हूण गाडयेचो मालकाचो दावो. हो प्रकार एखादो त्या वाठारांत हेर दोगां मदीं जाल्ल्या झगडेक लागून आसूं येता. तातूंतलो एकलो आपलो सोयरो आशिल्ल्याचें गाडयेचो मालक सांगता. कांय अज्ञात व्यक्ती एका ओमनी गाडयेन येवन रॉड मारून आपली गाडी डॅमेज करून गेले अशें ताका कांय सुत्रां कडल्यान समजिल्ल्याचें गाडये मालक सांगता. सॅटर्डे ईदा दिसा हांव ऑफिसान आहलो, बायक घेवन ऑफिसान गेल्लो आनी मागीर अडेजांक सुमार हांव काणके वचपाच्यान घरा गेलो, मी घरा गेलो. तेजे उपरांत परत ऑफिसान वचपाक 4 भायर सरलो तेन्ना म्हाजी गाडी गॅरेजी भायर पार्क केल्ली आसली. सो थंयसर पळयत जाल्यार म्हाज्या गाडी आरसे बीन सगळे फोडलेले आहले. सो आरसे फोडलेले आहले म्हणल्यार आतां कोणें कितें केलां कांयच म्हाका खबर ना. सो हांव डायरेक्ट स्टेशनाक गेलो आनी तांकां सांगलें अशें आरसे फोडल्या म्हणून. मागीर तेंच्यांनी 2 पुलीस धाडले, येयले ते आनी फोडल्या म्हणून मागीर ते गेले परत म्हाका पुलिसांनी यो. तेंच्यांनी एनसी केली आनी तेंच्यांनी मागीर एनसी करून सांगलें की इन्शुरन्स क्लेम करता. आनी तितून म्हणजे इन्वेस्टिगेशन काय करूं ना की गाडी हांव पयलीं हाड फोडली आनी हाडून जायना पयलें पुलीस स्टेशनार. पूण तेंच्यांनी गाडी चॅक करूं ना कांय करूं पयलीं फोडल्या की एक दीस म्हणलें जाल्यार फातर पडला तूं खंय गाडी फोडल्या म्हणजे फातर कसो वचूं पडटला म्हणलें. जाल्यार म्हणलें हें नाल्ल पडला वयर पडना आनी तिका फुडें फोटो दाखयलो नाल्ल पडला वयर म्हणजे माड आहा नाल्ल पडला म्हणलें. नाल्ल कशें पडटलो अशें सारकें फुडल्या हाडचें फोडीसर नाल्ल पडटा काय म्हटलें. मागीर म्हणलें एनसी पळयली तेणें आनी गाडी कांय चॅक करूं ना इन्वेस्टिगेशन करूं ना फातरान फोडल्या काय रोडान फोडल्या इन्वेस्टिगेशन सुद्दां कांय करूं ना म्हणटा. मागीर एनसी बरयली आनी मागीर हांवें म्हणलें हांवूय कंप्लेनीक घालता म्हणलें. सो आनंद तसो घातलें जाल्यार तुका जाय जाल्यार नांवूय घाल म्हणून खबर जाल्यार म्हणलें म्हाका नांव खबर ना पूण मागीर हांव कोणाक विचारून पळयता म्हणलें कोणें कितें केलें पेपराक बीन. सो मागीर ओमनी येयली म्हाज्या वांगडा. सो ओमनी भायर आहली म्हणजे कोणाक तरी फोन मारप पळय कोणें कितें केलें पळयता जाल्यार. सो तितल्या म्हणसर नांव काडटा म्हणसर एकटो भुरगो येयलो हांगासर आनी मम्मी म्हणलो तुमची सगळ्यो गाडयो फोडटा म्हणून लागलो. सो मागीर सर भितून ल्हान तुझ्या मम्मीक म्हणूंक लागलो? मम्मी म्हणून लागलो ओके तूं सगळे गाडयो तुमच्यो फोडटा म्हणून लागलो. मागीर म्हणलें हेका पुलिसाक सांगलें तो कोण म्हणटा म्हटलें तो म्हणल्यार तूं कितें कंप्लेन कर तें मागीर आपूण पळयता म्हणलें. सो मागीर ते येयले कोण खबर ना आनी ते मागीर येयले गेले कितें तें म्हाका खबर ना कितें जालें ते मागीर गेले. ना बसलो तेंच्यांनी एनसी दिली हांवें कंप्लेन बरयली आनी जालें. मागीर जालें सॅटर्डे दीस जालो संडे दीस जालो आयज मंडे येयलो. सो हितून तेणें म्हाका नंबर बी घेतलो पयसून म्हाका कांय फोन करूंक ना कांय ना हितून. तुका कितें दिसता आतां कितें म्हणजे गाडी फोडली मुद्दाम ओ कितें? हितून आतां तेंची कोणाची तरी थंयच कोणाची झगडी जाल्ली दोगां मनशां मदीं. दोगां मनशां भितर खंय हें? पयला आसतली दोगां मनशां कितें झगडी जाली थंय वांशकर काणक्या. सो ती झगडेन म्हाका दिसता ते तेणें कडेन तेची गाडी तितून म्हाज्या गाडयेचेर मारला बी जाल्यार म्हाका खबर ना तशें आसूं शकता. त्या भुरग्यांनी केला पळय तेंकां हांव वळखना जस्ट तें नांवान जाणा हांव कोण तें अशें म्हणजे नांवूय तेका एक्झॅक्ट खबर ना म्हाका पूण काणकेचे भुरगे जाणा कित्याक हांव पळयत रावता न्हू तेंकां हांव पळयता तशें आसा. म्हणजे तुजी गाडी ज्या जाग्यार पार्क जाल्ली थंयसर झगडी जाल्ली? थंयचे लागीं मातशें 1.5 किलोमिटर फुडें. खंयच्या वाड्यार कितें? कलपवाडो काणक्या खलोपाडो हांगासर झगडी जाल्ली झगडी जाल्ली आनी ज्या जाग्यार झगडी जाल्ली त्या जाग्यार तुजी गाडी पार्क आसली? म्हाजी गाडी पार्क आसली 1 किलोमिटर. ओके बट तुका कितें डावट आहा की झगडी जाल्यार थंयच कितें जालां? हय म्हाका डावट आहा ते झगडेक लागून म्हाजी गाडी फोडली आसतली कोणाचो ऑपोनंट कितें आहा कोणाक तितून की म्हाजी गाडी तुजी गाडी चिंतला आसतली गाडी तशें जावंक शकता. म्हणल्यार तेंची झगडी आनी तुजी गाडी फोडप एक कितें म्हणून आतां कळोंक ना. तें कित्याक जी झगडी जाली तितून म्हाजो एकटो मामा आहा सो तेका लागून झगडीक तेणें केला आसतली. म्हटल्यार झगडी जाल्यार तितून तुजो कोण रिलेटीव? रिलेटीव आहा पूण तेजे कॉन्टेक्टान हांव ना तो म्हाज्या कॉन्टेक्टान ना. नॉट इन टू माय कॉन्टेक्ट आमची फॅमिली सेपरेशन आहा सो तुजे कॉन्टेक्टान ना हांव ते चिंतून तेंच्यांनी केला. आनी फुडल्यान म्हाका कोणें सांगलें ते ओमनीची गाडी घेवन येयल्ले आनी रॉड बी घेवन येयल्ले आनी ते फोडून गेल्या ओमनी गाडी घेवन अशें हांवें आयकलां. तरी म्हाका सांगलां. कोणें सांगलां तुका कितें म्हणून? की ते एक ओमनी गाडी घेवन येयल्ले खंय आनी रॉड बी घेवन येयल्ले खंय आनी फोडून बी गेल्यात ते. फोडून घेवन गेल्या? फोडल्यात ते रावंड ते वाटेर. म्हणजे मुद्दाम फोडले अशें? मुद्दाम फोडल्या. रिजन कितें?
रिजन तेच न्हू हातून मॅटरान हांवूच ना जाल्यार रिजन तेच म्हाका रिजन कितें म्हाजी गाडी फोडपाक तेच्या मॅटरान हांवूच ना हांव तांकां वळखोय ना आनी जो मामा तितून इनवॉल्ड आसा ते म्हणटा पळय तितून म्हाजें कांयच ना कित्याक तेचे आनी म्हाजें रिलेशन ना रिलेशन कॉन्टॅक्ट ना ना कॉन्टॅक्ट ना आमी कॉन्टॅक्टान म्हणजे विनाकारण तुझी फोडली गाडी कारण म्हाजी फोडली अच्छा तशें जालें हे आता रॉड आणि कितें फातर घेवन ना फातर भितर काय दिसना म्हाका रोडानूच फोडला नाल्यार फातर भितर आसतलो आसलेली रॉड मारला तेणी फोडला आता पुलिसांनी कितें सांगला न्ही दिसान मागीर कांयच सांगूंक ना न्हू तांकां तेंच्यानी आपोवंकूय ना कितें केलां म्हाका खबरूच ना मागीर आता येयलेली तू पुलीस आतां स्टेशनार येयला हांव त्यांना कितें सांगले आतां ना रावलो हांव ताका कित्याक रावलो एक्चुली अच्छा हय कितें केलां काय म्हणून विचारपाक कितें कोणाचेर डावट बीन हा डावट म्हणल्यार तेच भुरगे आसतले चड करून म्हाका दिसता ते म्हाका तेंची नांवां सारकी खबर ना म्हणजे ज्यांची झगडी जाल्ल्या पळय जाल्यार पळय तेच आसतले तुझ्या मामा वांगडा तेंची झगडी म्हणटा So तेंची ऐकलां हांवें एक्झॅक्ट इन्फॉर्मेशन म्हाजे कडेन ना तेजी झगडी जाल्यार ना ऐकलां कितें फुटेज बिटेज ना फुटेज सद्या म्हाजे कडेन कांय ना थंय कॅमेरा ना अच्छा तेंचे कडेन कॅमेरा आसतले ते तेंची झगडी जाल्ली पळय तेंचे कडेन कॅमेरा आसतले तेंच्यांनी काडला आसतले त्याला खबर ना तेंच्यांनी पुलिसान वचून चॅक करचें कशी झगडी जाल्या कितें आता ही तू म्हणटा झगडी जाल्ल्या पळय ते काणक्या ही केन्ना जाल्ली तेच दिसता सॅटर्डेच सॅटर्डे सॅटर्डेच जाल्ली खडपावाडो काणका हांगसर एक 4 व्हिलर गाडयेचो ओनर म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर आयज सकाळी कंप्लेन दिवपा खातीर येयलो कंप्लेन तेची अशी आसा की कोणे तरी अननोन पर्सनान खडपावाडो काणका हांगसर तेची पार्क आसली 4 व्हिलर कोणे तरी अननोन पर्सनान आयर्न रॉड मारून फोडली तेची गाडी जी फोडली त्याच्या गाडयेचो फुडलो आरसो जो आसा हो फोडलेलो आसा व गाडयेचे दाराचे सायड ग्लास आसात पळय ते फोडलेले आसा तो आमच्या कडेन उलयतना त्याने अशें सांगलां की शेनवारा खंय खडपावाडो काणका हांगसर दोगां मदीं झगडी जाल्ली ती झगडी म्हटल्यार की कोणे तरी एकल्या मनशान दुसऱ्याचे तो तोंडाचेर फातर मारलो आनी ताका इंजर्ड केलो त्याचे कितें तरी लिंक आसूं शकता आनी त्याच कारणाक लागून खंय आपली गाडी जी 4 व्हिलर पार्क आसली ती खंय विनाकारण तेची गाडी फोडली अशें तेचें म्हणणें आसा ह्या हेचेर तो म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन दिवपा खातीर येयलो तो अशें म्हणटा की जी झगडी जाल्या ती खडपावाडो काणका हांगसर जाल्या आनी जो कोण झगडला तेतून एकलो तेचो पयसो रिलेटीव लागता सो तेंच्या भितर कितें तरी जालां पूण फोडली म्हाजी गाडी म्हणटा आतां म्हाजी गाडी फोडपाचें कारण कितें हें ताका अजून कळोंक ना ह्या कारणाक लागून तो म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर आयज सकाळी कंप्लेन दिवपा खातीर येयलो तो अशें आमचे कडेन उलयलो कॅमेराचेर आनी ताणें आमकां अशें सांगलें की ताका खंय कोणे तरी भायरसून इन्फॉर्मेशन दिल्या की एक मारुती ओमनी घेवन खंय कोण तरी येयले आयर्न रॉड घेवन आनी थंय तेची पार्क आसली गाडी पळय ती तेंच्यांनी फोडली आनी फोडल्या उपरांत ते गाडयेन बसोन थंयसून पळोवन गेले अशें तेचें म्हणणें आसा सो पुराय कितें अपडेट आसा पळय तो गाडयेचो जो 4 व्हिलरचो जो ओनर आसा त्या ओनरा कडल्यान आमी जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करया की कोणे तेची गाडी फोडली गाडी फोडपाचें कारण कितें ही पुराय कितें अपडेट आसा ते आमी 4 व्हिलर गाडयेचो जो ओनर आसा त्याच्याच कडल्यान जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करतले सो अशीच अपडेट तुमकां आमी खडपावाडो काणका हांगसर एका 4 व्हिलरच्या ओनराची कोणे अननोन पर्सनान गाडी फोडल्या आनी ह्या हेचेर तो म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन दिवपा खातीर येयलेलो आसा त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या समोर घेवन येत रावतले पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान